भाई जो आम्ही पळयले हालीं 3 दीस पयलीं 22 घरां डेमोलिश केल्ली आसा सांगोला हांगासर आनी तुमचो आमदार केदार नायकान एक स्टेटमेंट केलो की आमी तांकां रिलोकेट करतले आमी ऑलरेडी जागो पळयलो पेन्ना पर्वरी आनी कोलवाळे सो हेज अ पेन्ना सिटीजन फोरमाचो माजी अध्यक्ष ह्या नात्यान तुमचें म्हणणें कितें पळय जे पळय केदारान पळय उलयलें सांगोळडा वचोन ते खंयचे भाशेन उलयलें पळय ते तेकाच खबर आसा कारण तेणेन एक नांव घेतलें पिलेन पयलो कितें म्हणलो तो कोलवाळे पिलेन पर्वरी आनी खंय तरी वास्को खंय तरी कितें तांकां रूम पयले कितें पयले उलयलो तो पूण जेन्ना पळय पिलेन उलयलो तेन्ना म्हाका तेका विचारूंक जाय पिलेन तुवें खंयसर जागो घेवन दवरला तांकां तुमच्या सरकारा कडेन तांकां जागो दिवंक तर जायना जाल्यार पिलेन केदार नायकान ओपन सांगचें पूण तेणेन पिलेन खंयसर तेणें जागो घेवन दवरला पळय तो हें मेन तो कोलवाळे दवरता आमकां पडोंक ना पूण आमचें जेन्ना पिलेनचें नांव येयलें तेन्ना पिलेनान तेणें खंय जागो घेवन दवरला पळय तो लोकांक आमच्या पिलेनच्या लोकांक तेणें सांगपाचें लोकांक मिसगायड करता अशें दिसता जालेंच न्हू नाजाल्यार तांकां मिसगायड करता आसतलो जी पळय घरां मोडल्या पळय इलेक्शनाक लागून तांकां फुलोवन आपणें हांगा पळयलां थंय पळयलां म्हणून तांकां घुसपागोंदळ करता आसतलो कित्याक पिलेनान तर हेंचे खंयचीच प्रॉपर्टी ना गव्हर्मेंटाची जावं केदार नायकाची पर्सनल प्रॉपर्टी पिलेनान ना पिलेनान आहा ते कोणाची आहा प्रायवेट प्रॉपर्टी आनी दुसरी आहा म्हणटा ती कोमली दादल्यान तेणें कोमली दादीचें तर घेतलां जाल्यार तेणें डिक्लेअर करचें बाबा आपणें कोमली दादीची सर्वे नंबर 16 हांगा घेतलेली आहा तांकां दिवपाक पूण तेणें हेंय चिंतपाचें जेन्ना पळय तेणें पिलेन नांव घेतलां पळय तेन्ना पिलेन काय ताका वगी रावतले म्हणून पिलेन ते भायले मायग्रंट पळय ते सांगोळटान पळय मोडल्या घरां त्या मायग्रंट हाडून तो पिलेनान दवरतलो हें ती स्वप्नां सोडून दिवपाची म्हाका एक सांगपाचें आहा ताका तेजे कडेन सुवात ना न्हू तेजे कडेन सुवात आसा बेस्ट सुवात आहा इनलिगली बांदलेली सुवात आहा कित्याक ती इनलिगली मोडल्या ही तेणी बांदलेली इनलिगल सुवात आहा ती म्हणजे रेज मागूश पंचायत बिल्डींग तेणें तितून तांकां घालचें ना जाल्यार आपल्या पर्वरी बंगल्यान दवरचें हें पिलेन पिलेन म्हणून नाचोवन लोकांक पिलेनच्याय फोटी करूं नाका आनी तेय बाबड्यांक घरां म्हणल्यार तांकांय फोटी करूं नाका आतां सपोज फाल्यां सपोज तांकां हांगा हाडूं जाय जाल्यार तुमची स्टँड कितें आसतलो अरे आमी वगीर रावतना समजलें आमी 17 वर्सां गांवांक लागून झगडटा 17 वर्सां जालीं आनी ह्या केदार नायकाक आमी थंय हाडले म्हणून वगीर रावतले म्हणून जाणा गांवाचो इश्यू कितें आहा आमचो गांवाचो पळय आमी कितें आसा 2005 पासून आमचो फोरम तयार जालो पिलेन सिटीजन फोरम आनी 2005 पासून आमी आमच्या शेतांक आनी दोंगरांक आमी कोणाकूच आतलांक दिवंक ना तुमी सरावंडींग पिलेन सरावंडींग विलेजींनी पळयात शेतां पाड पडल्या दोंगर पाड पडले आनी आमचे पिल्लेंना पंचायती कडेन उबे रावात आनी हो रावंड मारा आनी पळयात नजर मारून आमी दोंगर कशें सांबाळल्या आनी शेतां कशें सांबाळलें पळय ती आतां हांव नको हेणेन खंयचो आनी पिल्लेंना जागो हाडून दवरला पळय तो केदारान तेणें एकूच काम करपाचें त्या बाबड्यांक गरिबांक फटोवपाचें ना आनी पिल्लेंकारांक पिशान काडपाचें ना Yes, thank you.